काणकोण हांगा एक एक्सिडेंट जालो. दोन गाडयांची समोरासमोर टक्कर जाली. तितून भितर सुदैवान जिवीत हानी जाली ना, पूण सगळ्यांक किरकोळ मार लागला. कांय जाणांक हांगा खाडके मार लागला, कांय जाणांक तकले मार लागला. एक गाडी जी आशिल्ली ती पावळेच्यान गेस्ट घेवन येताली. दोग जाणां, एक चलो आनी एक चली आशिल्ली त्या गाडयेन, ते वटच्यान येताली, ती एअरपोर्टार वयताली. आनी दुसरी गाडी जी आसा ती महाराष्ट्रा रजिस्टर्ड, ती अशी येताली मडगांवच्यान काणकोणची दिशे येताली. जी मडगांवच्यान काणकोणची दिशे गाडी येताली तेणी आपली सायड सोडून दुसरी सायडीक जी गाडी येताली त्या गाडयेक टक्कर मारून ती गाडी सकयल पडलेली आसा. काणकोणाक जी एक्सिडेंट जावपाची जी मालिका आसा ती सुरूच आसा. अरुंद रस्त्याक लागून लोकांचो डिमांड आसा की हो रस्तो बेगीन व्हडलो करचो. तूं ह्या गाडी ड्रायव्हर न्ही, कितें जालें? हांव म्हाज्या वाटेर हांव आसलो आनी हेणी ओवरटेक करून येयलो. म्हाका ओवरटेक करपाक जायना आतां हांव आहलो, हांव थंय जालो. तुज्या सायडीन तूं आशिल्लो? हांव म्हाज्या सायडीन आहलो. म्हाका ओवरटेक करपाक, म्हाका गाडी चलोवपाक जायना आतां, म्हाका येवन मोगतालो, म्हाका खबर जालें, थंय जालो. आनी तेणें येवन म्हाका ब्रेकूय मारना, तेणें डायरेक्ट येवन मोकलो म्हाका रॉंग सायडीन. ओके, कितें जालां? कोणा मार लागला? पळय आमच्या गेस्टाक तकलीक मार लागला. पळय आमच्या गेस्टाक आतां एम्बुलन्स येयले आनी तांकां आनी तोंडाक बी मार लागला. तूं हांगच्यान खंय वयतालो? हांव हांगच्यान गेस्ट घेवन एअरपोर्टार वयतालो. एअरपोर्टार. Okay. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.